राष्ट्रीय शिक्षणिक संशोधन आणि प्रशिक्षण मंडळावरवी सादर असा कार्यावळ स्केचबुक. आमच्या मुखामळार सांगून आशिल्ले विचार ताका कसली समस्या आशिल्ली? माझ्या आज्याली 2 भुरगीं, एक म्हजो बापूय आनी दुसरी म्हजी आत्या. पण सदांच म्हज्या बापायक प्राथमिकताय आनी संद दिताले. एके वटेन जंय बापायन बरें शिकप घेवन शारांत नोकरी सुरू केली, थंयच दुसरे वटेन गावांत आत्याले लग्न केले. आत्यान आपणालो पूत चेतनाक शारांत रावपी तागेल्या काकी लागीं धाडलो, तो शिकप घेवंक शकतलो म्हूण. आयक, मातशें हें आयदन मेजाचेर दवर. पापा, काकी आनी चेतन केन्ना येतात घरा? जाले, पावचेच जाले पुता. जेन्ना सावन तो आपणाले काकी लागीं रावंक गेला न्हू, ईदाचो चंद्रच जाला. चेतन, कितें जाला हाका? आमच्या सगळ्यांच्या चेहऱ्यांचेर होच प्रस्न आशिल्लो. आत्यान सांगले, जेन्नाच्यान काकी लागीं शारांत गेला ताचे अभ्यासांत मात्तूय मन लागना. शाळेंतूय तो कोणाकडेन उलयना. विचारल्यार आत्या कांयच सांगना. ताका कितें जाला कोणाक खबर. पुराय दीस आपणाल्या स्केचबुकांत चित्रां काडीत रावता. पूण अशे तरेचे वागप सारकें न्हय. असोच पुराय दीस मोन्यांनी बसता. गंगापूरच्यान येता जाल्यार परते वचूंक मना करता. हे फावट ताच्या हाताचेर काय लाशिल्ल्याचे निशाण आशिल्ले. ना, म्हाका परते वचपाचे ना. तर आत्या, तुवें हाका दोतोरा म्हऱ्यान कित्याक व्हेलो ना? गावांत वैजा म्हऱ्यान व्हेल्लो, पूण झाडू लावन कांयच लाव जालो ना. वळीस, केन्ना मेरेन ह्या कुड्ड्या विश्वासान जियेतली? हय, तूं ताका दोतोरा म्हऱ्यान वच घेवन. बरें आसा, फाल्यांच आमी दोतोरा म्हऱ्यान वचुया. हय. कांय वेळ चेतना लागीं उलयतकीच दोतोरान सांगले, चेतनान सांगलें ताची काकी ताका खूब मारता. ताका लागून ताच्या मनान भंय उप्रासला. तुमी ताका एका बऱ्या मानसीक दोतोरा लागीं व्हरात. वखदा वांगडाच ताका मानसीक आनी भावनात्मक सपोर्टाची गरज आसा. तुमी ताचो बदलिल्लो स्वभाव समजूंक जाय आशिल्लो. भुरगेपणा सावन ताचे लागीं हें जायत रावलें आनी तो तें सोशीत रावलो. ताका ह्या वेळार मोगाची गरज आसा. 3-4 म्हयन्यांनी चेतनाचे स्थितीन सुदरप दिसूंक लागले. ताच्या तोंडावयल्यान भिरांत ल्हवू ल्हवू ना जावंक लागली. आता आत्यान ताका परतो काकी म्हऱ्यान धाडचो न्हय म्हणपाचो निर्णय घेतलो आनी गांवांतल्या शाळेनूच दाखल केलो. कांय सप्तकां उपरांत चेतन आमकां परतो मेळपाक आयलो. हांवें तुजें स्केचबुक पळयलां दीदी, हांवूय चित्रां काडटा. चेतनाचे स्केचबुक आता बदलिल्ले. आता ताच्या पानांचेर एक मोगाळ भुरगो मुमुरक्यांनी हांसतालो. निकतीच तुम्ही ऐकताली राष्ट्रीय शिक्षणिक संशोधन आणि प्रशिक्षण मंडळावरवी सादर केल्ली कार्यावळ स्केचबुक. अणकार आणि रिकॉर्डिंग पालो क्लॅपर एंटरटेनमेंट वरवी. कार्यावळ समन्वय प्रोफेसर उषा शर्मा. शिक्षणिक आधार याचना गुप्ता.